Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Netravali पंचायतीक अनेक पर्यटन स्थळां आसात. बुडबुडळी आसतली, दत्तगुफा आसतली. बुडबुडळी जवळ 2.5 कोटी करून हांगा डेव्हलप केल्लें ट्युरिजम डिपार्टमेंटांतल्यान आनी तें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. थंय बाकीचे बांकडी घातले आसात, बाकीचे थंय पर्यटन येतात. डेव्हलपमेंट करून सुद्दां ते थंय जे झाडां झुडपां वाडलेले आसात, पर्यटकांक हें जातात. हांव मागता ते डिपार्टमेंटा कडल्यान किंवा पंचायती कडल्यान ते थंय जे आसा ते झाडां झुडपां वाडलेले आसात. डेव्हलपमेंट जालां म्हण ना, ताका कशें आहा तें मातशें ट्युरिस्ट जे येता तांकां एट्रेक्शन येवपा जाय. आयज हांगा पळयलें जाल्यार सगळ्या बुशीस वाडलेले आसात, ते म्हाका दिसता ते निवळ केलें जाल्यार हांगा पळोवपाक, कारण हांगा देवूळय बी आसा न्हू, देवळा फुडल्यान जो परिसर आसा तो निवळ आसपाक जायो. आयज कोण आसा ते म्हाका दिसता की ऑथॉरिटी कोण आसा, हे कमिटी आसा, ते कमिटीन तेजेर लक्ष घालचें आनी मातशें निवळ करून दवरचें. सोबितीकरण जाल्ल्यान थळाव्यांक बरो बिझनेस जातलो म्हूण दिसतालें, मात परिस्थिती वेगळीच. बुडबुटळी आसात, आमची खुबशीं जे लोकल तरुण आसात तेंची एक अपेक्षा आसलेली कितें म्हणून जेन्ना बुडबुटळी जातली, एक सुसज्ज बुडबुटळी म्हणजे लोक ट्युरिजमय वाडटलें आनी आमकांय कितें रोजगार मेळटलो म्हणून. पूण आज परिस्थिती पळयली जाल्यार काम कंप्लीट जालां, पूण काम कंप्लीट जालें तरी सामकें बरें दिसतालें, पूण आज हळूहळू मेंटेनन्स नासले कारणान जें कितें केल्लें तें हळूहळू कमी जायत वयता आनी अशेंच तर उरलें जाल्यार तें मागीर ते बुडबुटळेचें जें डेव्हलपमेंट केलें तेजें अस्तित्वच कमी जातलें. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.